आयज आयज आमची बाय प्रतिमा कुतिनो जे नावेली नागमोड्याचेर वचून आयज तो स्टंट करता रस्तो आपल्यान PWD मिनिस्टर निलेश काब्रालाक 3 म्हयने पयलीं सांगलेलो आनी आयज आपल्यान तो रस्तो घालून दाखयलो। जे प्रतिमा कुतिनो जे आसा पळय ते खंयच्या पक्षाचे म्हाका खबर ना, पण जे म्हणटा ते म्हाजे हिसपान ते खंयच्या तत्वाचेर म्हणटा म्हाका कांयच खबर ना। तेका एक तर ह्या पॉलिटिकल फिल्डान तेका एक्सपिरियन्स कांयच आसपाना जाल्यार तशें ते उलयतले, कित्याक ते तर शिकयल्ले आसा, शिकलेले तर मनीस आसा आनी ते एडवोकेट तर आसा खरेंच, जाल्यार ते अशें केन्ना उलोवपाना। हांव 7 वर्सां जालीं हेजो पंच आनी सरपंच जाल्लो आसा। म्हाका खबर आसा बेश्टे तोंडांनी व्हिडिओ काडून खंयचेंच काम जायना, तेका प्रोसेस आसता। प्रोसेस म्हणटकच तेका फायल पयलीं रेजोल्युशन पास करून धाडचें पडटा, खंयच्या कन्सर्न डिपार्टमेंटाक लेटर करचें पडटा, तेच्या फाटल्यान इन्स्पेक्शन जाता, सो एंड सो टेक्निकल टीम येता, मागीर सँक्शन जावचो पडटा, फिजिबिलिटी पळोवची पडटा टेक्निकल ग्राउंडाचेर, आनी जेन्ना फायनान्स डिपार्टमेंटान सँक्शन जावन सगळें सायनींग ऑथॉरिटी सायनींग जावन त्या टायमाचेर सगळो प्रोसेस जावन हेका टायम लागता। तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, कोण आयच्या संवसारान पिशे ना, बाय प्रतिमा कुतिनो जर तर तुका हे सगळें खबर आसा, हे सगळे उतरांनी जावपाचें आशिल्लें जाल्यार हांगा सगळे डिपार्टमेंटूच जे बसला, PWD जावं इलेक्ट्रिसिटी जावं, हेंकां सगळ्यांक सगळे उतरांनूच ओवरऑलच सांगतले आशिल्ले, लेटराची गरजूच नाशिल्ली। हांव तुका एकूच सांगपाक सोदता, आमच्या आमदाराक येवन फक्त 1.5 वर्स जाले आनी 1.5 वर्सांची जेणें कामां केली ती तुमकां हांव फक्त सांगपाक तुमच्या नदरेक हाडपाक जाता। लोकांक पिशे करून कांयच फायदो ना। प्रॅक्टिकल ग्राउंडाचेर काम करून घेतलो न्ही जाल्यार पेपर वर्क करचो पडटा आनी ताचो फॉलोअपूय घेवचो पडटा, फोन कॉलाचेर कांयच जायना। तुमी सांगपा म्हटल्यार आमच्या नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सीन अंडर PWD डिपार्टमेंट 20 करोड्साचें काम ऑलरेडी जाली ह्या 1.5 वर्सान। त्या भायर 10 करोड्साचो टेंडर जालो, आतां वर्क ऑर्डर मेळपाची आसा, तेच्या वयल्यान ते 10 करोड्साचें कामूय स्टार्ट जातलें। म्हाजे हिसपान एक 7-8 दिसांनी या म्हयन्यान 15 दिसां भितर स्टार्ट जातले। त्या भायर आनी 20 करोडाची PWDची टेंडरां इन प्रोसेस आसा। टेंडरींग फास्ट जावपाचो आसा, ह्या दिसांनीच जातले। तेच्या भायर ते 20 करोडाचें काम सुरवात जातले। त्या भायर PWDची वॉटर सप्लाय 6.65 करोड्स, कितलो 6.65 करोड्साची टेंडर ऑलरेडी इश्यूड केला वॉटर सप्लायची पायपलायन ती चेंज करपा खातीर। आतां टेंडर जावन आतां वर्क ऑर्डर येवपाची आसा। त्या भायर अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी न्यू 10 ट्रान्सफॉर्मर आमच्या नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सीन न्यू 10 ट्रान्सफॉर्मर ऑलरेडी टेंडर जालो, तेका वर्क ऑर्डर फक्त इश्यू करपाची आसा। 89 करोड्स अंडरग्राउंड केबलिंगा खातीर 89 करोड्स ऑलरेडी टेंडर इन प्रोग्रेस आसा। वर्क ऑर्डर टेंडर जाले आनी तेका वर्क ऑर्डर इश्यू करपाची उरल्या। हे सगळें जे काम आसा पळय ते फक्त 1.5 वर्सां भितर। हांव एकूच तुका सांगपाक सोदता, तूं प्रतिमा तूं लास्ट टायम काँग्रेसीक आशिल्ले आनी तुमचोच आमदार बाब गुरुजीन फालेरो हो तुमचो आमदार आशिल्लो। त्या टायमार हांव सरपंचूय आशिल्लो, पंचूय आशिल्लो। त्या टायमार हांवें पयला आमच्या नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सीन खंय तर कितें तर कोणी तर आमी पंचायत तर कितें हे करता, एक काम घेता आनी तें तर इनॉग्रेशन करपाक जाय, नाल्ल फोडपाक फक्त तो येतालो। स्वता MLA म्हणून तेजो कांयच कॉन्ट्रिब्युशन ना आनी तुजे स्वताचो MLA आसतना तो 7 वर्सां तूं म्हणटा पळय तो रस्तो जावना, जाल्यार तूं आमचो 1.5 वर्सां आमदारा कडेन इतली कितें अपेक्षा करता? ऑलरेडी 1 वर्स पयलीं तूं जे म्हणटा पळय रस्तो आपणें 3 म्हयन्यान घातला, 1 वर्स पयलीं ऑलरेडी तेजो फायल प्रोसेसाक घातलेली। आतां प्रोसेसाक कंप्लीट जावन वर्क ऑर्डर मेळोन ते आयज काम सुरवात जालें। हे तूं 3 म्हयन्यान आपल्यान फोन कॉल केला पळय, ह्या खातीर जावना बाय सांगपाक म्हटल्यार। ऑलरेडी तेजो टेंडर जावन वर्क ऑर्डर इश्यू करून आमदार जाय जाल्यार तूं अंडर ITIचेर माग केन्ना प्रोसेस केलो आनी केन्ना टेंडर जालो, केन्ना वर्क ऑर्डर मेळ्ळी आनी केन्ना काम स्टार्ट जालें तुका खबर आहा। हे सगळें तूं अंडर ITIचेर माग जाल्यार तुका कळटलें। बेश्टेच लोकांक मिसगायड करनाका। आपूण कन्सर्न सिटीजन, रस्त्यार सायडीन कचरो पडलो तो वयता आनी आमकां कोणाक फोन मारता, क्लियर करपाक येता, हे आमदाराचें काम, हेजें काम, तें काम, हें काम म्हणून बेश्टे स्टंटबाजी करनाका। प्रॅक्टिकल ग्राउंडाचेर खरेंच कितें आसा न्ही
जाल्यार यो आमदारा कडेन तुवें कितें क्वेरी आसा, तुजें कितें काम जावना या तुका कितें पर्सनल रागूय आसा जाल्यार यो 1 to 1 बस. तूं तर खरेंच गांवचें जर बरें चिंत्ता जाल्यार आमदारा कडेन येवन बस आनी कितें क्वेरी आसा जाल्यार ते सॉल्व करून घे. बेश्टेच फुकटी कशें म्हणनाका, लोकांक मिसगायड करनाका. लोकांक खबर आसा तूं कितलें आनी कशें कितें तें. आमी जस्ट उलयना, आमी सगळे पेपराचेर ऑन रिकॉर्ड आसा तेच उलयता आनी कोणाचें आमी बेश्टें नांवूय पिड्ड्यार करना. सो हेज्या फुडें तुजे कडेन एकूच मागता, बेश्टेच कोणाचें नांव पिड्ड्यार करनाका. आमचो उल्हास भैया आसा तो सरकारान आसा, तेका सगळें खबर आसा. फक्त कांय कारणां खातीर एक फंक्शनाक बिजी उरलो म्हूण त्या टायमार रस्त्यार पावलो ना. पूण रस्त्यार आयलोच म्हणून तें काम तेणेन केलें या येवना जाल्यार तेणें काम करूना अशें कांय ना. तूं अंडर एटीचेर माग, तुका सगळें कळटलें. आनी हेज्या फुडें कितें उलयतना मातशें चिंतून उलय, कित्याक आमचेय मनां दुखता. इतलें काम करून सुद्दां काम करूना म्हणटा जाल्यार वायट दिसता. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.